इचोयांत न्हांवन बी फ्रेश जाली आनी आतां हाय फालचो स्कूल स्टार्ट शेणोन आलें पोत्तें जालें रेडी आनी आयज आमी गेलोलीं आगोंदा विदावट प्लॅन अनप्लॅन सारको प्लॅनू नासलोलो सडनली मामी ती येयली भाव ती येयली आनी या म्हणपा लागली 3:30 सुमार भायर सरलोली हिंगसोन सो थिंगा तो मोळो फ्रीज आहा चोय आगोंदा थिंग गेलोली कितें मागोत तें जात खंय थिंगा हांव फर्स्ट टायम पावलां आगोंदा हांव पावलोलें होरें 2-3 पाट गेलोलें बट हे जागे हांव पावना ओके तुमी वोसाय आनी चोय बरें लायक जालें थिंगा म्हाका कितें नॉलेज आहा ती हांव तुमकां शॅर कोत्ता ओके तुम थोडी जाणां आसता ते आनी मागीर येता आसतना तिणें कितें तो शूट केला तो केलें तें आनी मागीर येयले खंय गेलो ते शूट केला ओके आनी दॅट्स इट आनी व्हडलें अशें कांय खाल्लो ना शूट चोय तुमी वोसाय थिंगा ओके मागीर मेळटा आनी मुगे चॅनल सबस्क्रायब कोराय अजून कोण सबस्क्रायब केलें ना तें शेअर कोराय तुमगे फ्रेंड्स फॅमिली कडेन इफ तुमकां लायक जात जाल्यार आनी बेल आयकॉन प्रेस कोराय तुमकां मुगे नोटिफिकेशन येतलें ओके विदावट फील बेल आयकॉन प्रेस कोराय ओके मुगे विडियोज येतले आनी हांव शॉर्ट्सूय घालता चोयल्यार जालें तुमी ओके फॉलो कोराय म्हाका इंस्टाग्रामाचेर फेसबुकाचेर सो बाय सी यू ओके बाय हिंगा मेलें आगोंदा ओके आगोंदा मिरिकल क्रॉस हा चोय तो फुरीस आंकडो हा चोय थिंगा ओके बरें हा थिंगा फर्स्ट टायम पावलां येवून हांव हे जाग्यार कितें मागोत तें जाता हिंगा ओके भावाटान मागपाचें तुमी येवन ट्राय कोराय थोडीं जाणां आसतलीं सो येयाय तुमी हिंगा ओके चोय विडियो फूल
चुन्ना जालो आहलोली जायतीं पिकलोलीं सारकी बट आमकां वयर आहलो चड